रातची अरावंड 12:45 जावपाक पावलेली आसा. अजून सुद्दां कितें कडक निर्णय येवंक ना डिपार्टमेंटा कडल्यान या मिनिस्ट्री कडल्यान. कितें सांगपाचें दिसता? सांगपाक ते आनी कितें सांगतले, तेंक तोंड आहा होतो हो आन्सर. लोक न्हिदोन आहा तो हो आन्सर तेमको कांय आसपाना सांगपाक. तेका लागून ते लिपोवन भोंवताय. तेका लागून ते तेंगे पेन उजा करून आत चोलनाय तेमगेले जाय थिंगा. हांव कित्याक म्हणटा, सोकाणीचे तुम हुंयी वसाय, पंचायती वसाय, TCP वसाय, BDO वसाय, हिंग गोंयकार चोड आसनाय. हिंगा आतां भायले चोड जालो आहाय. भायले दिसती पडाय वयताय ते ऑफिसांक. आनी आज एश कोन्न दवरलो आहा हे विश्वजीत राणेन आनी TCP डिपार्टमेंटान. जे 39A म्हणटाय ते एक मोगोताय ते जाणें न्हू, ते कोन्न दवरलो आहा. सो ते ते हितूंक ते सोगले गांजील येताय. हे गांजील येवन ते मोग करून सोदताय. हे गोंया येदेशें. आनी कोणशान ते आतां ते मोवाचें घर बांदलो आहा. आतां ते गांजील येतले आनी ते मोग कुतलाय थिंगा. तेंक खबर ना. हे तरी मोव आनी ते गांजलां धांडायतो जाल्यार तेंक एकू उपाय आहा, तो म्हणल्यार उजो. हो उजो आयज ते मोव काबार करतलो. हे गांजील भायले गांजील हे करूं सोदताय न्हू, आख्या गोंय काबार करूं सोदताय न्हू. तेजेर तेंगे कितें घडोलें हेच्या मुखार. कित्याक आज हें गोंय तेमी हे काबार करून उडयलो आहा. आज गोंयकारांक एक सादो टॉयलेट बांदपाक घर ना. बट हे भायल्यांक हिंगा मेगा प्रोजेक्ट हाड, कमर्शियल बिल्डींग हाड, तेमकां हिंगा गोंयचे राजा करूंक सोदताय. आयज घर नाय लोकां कडेन सारके. तेमगे हे मुंडकार कायद्याचेर अजून त्यो केसीस पेंडींग आहाय. त्यो कोणा सोडा हे भायल्या आनी हिंगा लिगलायज करूंक सोदताय. कितें सरकार कितें करूं सोदिता? हे मुंडकार हेच कायदे हेका लागून करूं सोदिता? हो मुंडकार कायदो कित्याक ते हे कोनाय, ह्यो केस कित्याक काबार कोनाय ते? आज हे लोकांक गुलाम कशें करून दवरतात. कित्याक ते तरी तेंक मुंडकार कायदो हे कोन्न दिलो न्हू, तेंगे स्वताचो लुगार तेंक दिलो न्हू. हालीं हे भितले न्हू, कित्याक लोक सगळो भायर येतो म्हूण. आज तो लोक भियोन आहा आमकां तो लुगार आपल्यागे नांवार तें घर जातलें जावपाना तें. हेका लागून हो गोंयकार हो सरकार एश कोन्न लोकां ताब्यान घेवन आहा. पूण हे सरकाराक एक दीस ना एक दीस तें भोगूंक पडटलें. आनी ते सोजमोताय आमी ह्या डिपार्टमेंटा येताय म्हूण. तुमी येतले मिटींग करपा येतले वो आनी हूंय तुमचे घरा कडेन येतले. हे गोंय उठतले आनी तेन्ना तुमी देख शिंकतले. आयज हे गोंयकारांक तुमी आयज रस्त्यार हाडले आनी हेचो हे न्हिदायताय. टायम 1:45 जालें. कितें सोजमोताय तुमी? इल्लोले पाटी तुमी प्रोटेस्ट करून हे लोकांक हिंगा त्रासांक घालूंक सोदताय. टॅक्स पेयर ते. आनी सोकाणी कोण येताय ते हांवें पयलें सांगिलां. सोगले भायले दिसती पडले तुमकां. पंचायती वसाय, BDO डिपार्टमेंटा वसाय, TCP डिपार्टमेंटा वसाय. कित्याक हितू आमी लोकांक हेल्प कोताय ते डिपार्टमेंटान वचोन तेदो आमकां हे दिसती पडाय, भायले दिसती पडाय. आनी जेन्ना आम काम करूं वयताय ते ऑफिसां बसून आसताय ते दिसती पडाय. कोण मिटिंगेक गेलो म्हणटाय, कोणा ट्रेनींग आहा म्हणटाय, एश कोन्न सांगताय. पूण ते ट्रेनींग आनी ते हे सगळे तेंगेले दुसऱ्या ऑफिसान जाता आसतलें. वो तेंक सेपरेट रूम केलो आसतलो. तेमगेले सगळे एसो काम करून दिवपा हे कोणा भायल्यां गेलीं. तेका लागून हांव मागतां लोकां थंय मनोज बराबान आनी विरेश बोरकारान आमकां शिकयलां. जेन्ना रेव्होल्युशन कॉमेर्स जाल्लें न्हू तेन्नासून हे अवेरनेस क्रिएट केल्लें. आमच्यो ग्राम सभा अटेंड करपाच्यो आनी ते कितकोन झगडपाचे प्रपोजल्स बीन घान. सो आयज आमकां अशें दिसून येता की त्यो फोर्टनायट मिटींग जाताय न्हू, त्यो एक पंचायतीन ज्यो 15 दिसांनी एक पाट करपाची म्हयन्यांत 2 जाताय त्यो. सो ह्यो मिटिंग्यो आतां लोकांक सारक्यो कंपल्सरी अटेंड करपाक जाय. कित्याक जे गांवचे निसवणटोन आनी बरेपण जाता न्हू ते मिटिंगे कॉमेर्स जाता. जे प्रोपोजल थिंग गांवां येताय न्हू तेदोसून कॉमेर्स करूं जाता. जे आमी ते ऑब्जेक्ट कोतले वो आमकां ते डेव्हलपमेंटाक बऱ्या पडटलें. सो तेन्ना ते प्रोपोजल येताय ते दोणा आमच्यान तेजेर निशेध मारूं जाता. कित्याक ती मिटींग ही फोर्टनायट मिटींग आमच्यान उलोवपा जायना, फकत बसून आयकोन जाता.
बट एक पाटी मिटींग काबार जाली तूं भायल्यान यो आनी व्हिडिओ काड आनी लोकांकूय सांग जेन्ना तूं ती फोर्टनायट मिटींग अटेंड करतलो न्हू तुमगे गांवां कितें तें तुमी तें भायर येवन मिटींग जाल म्हणटरी एक व्हिडिओ काड लोकांक सांगपा जाय अशें गांवां येता सो तेन्ना फोर्टनायट मिटींग काबार जाल म्हणटरी जो प्रपोजल येयलो आहा तेन्नासून तें काम कॉमेस जावपा जाय तेजेर निशेध मारपाक आमी ह्यो ग्राम सभा म्हणटाय त्यो 3 म्हयन्यान जाताय एक पाट्यो 3 म्हयन्यान देखून जायनाय आज त्यो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी 4 मिटींग जावपा त्यो 2 मिटींग घेताय ते असो एक लागून भागवता ज्यो फोर्टनायट मिटींग जाताय न्हू ह्यो म्हयन्याक 2 फाटी त्यो कंपल्सरी तुमी सगल्यांनी लोकांनी आतां अटेंड करूंक जाय ग्राम सभा 3 म्हयन्यान येताय बट ह्यो म्हयन्याक 2 फाट जाताय आनी हिंगा ते प्रपोजल येताय ते सारके गरजेचे सो सगळ्या लोकांताय मागता आतां फोर्टनायट मिटींग तुमी अटेंड करपाक जायोच आनी त्यो इतल्यो इंट्रस्टींग तुमकां कांय उलोवपा नाका फकत तुमी ओगेपणान आयकपाच्यो आनी थिंगा कोण प्रपोजल घाता कितें घाता हूंय मेगा प्रोजेक्ट येता हूंय कमर्शियल बिल्डींग येताय ते सगळें तुमकां थिंग कळटलें कोण कोणाचेर कंप्लेन घाता तें देखून मेळटा तुमकां अस मागता सगळ्यांताय हे फोर्टनायट मिटींग अटेंड करून आनी तुमचो आवाज उठावून हें आमचें माणकुलें गोंय आमी सांबाळया देव बरें करूं आणि